कोड्डार कोमनीदाद जमनीच्या घोटाळ्याचो आरोप थळाव्या लोकांनी केला। एकाच सुवातेर अस्तित्वात आशिल्ले आनी येवजणेचेर वसणुकेच्या वाठारात आराखड्याचेर दाखयल्ले शेतकी प्लॉटाचो आस्पाव आसा। ह्या प्रकरणात कायद्याचे उल्लंघन आनी घोटाळ्याचो आरोप करत थळाव्यांनी खर चौकशी करपाची मागणी केली। आम्ही आयज एक प्रेस घेतली। आयज तुमकां फाटल्यान जो प्लॅन दिसता हो प्लॅनाचेर हांगासर मार्क केल्ले तुमकां दिसता की प्रशांत विष्णू गांवकर आनी सुशांत विष्णू गांवकर हे दोग जाण जे आसा तेंच्यांनी हांगा 27,850 आनी 28,100 अशी दोन जे प्लॉट हांगासर अलर्ट केल्ले आशिल्ले आनी ती तेंच्यांनी हांगासर 2016 डायरेक्टली हांगासर पार्टिशन म्युटेशन केल्लें आसा आनी ते थंयच्यान जवळ जवळ 2 किलोमीटर पयस जो सेटलमेंट झोन आसा त्या जाग्याचेर 35,70,000 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट हांगासर तेंच्यांनी अलर्ट करून पार्टिशन म्युटेशन करून आपले 14 नांव चडयल्लें आसा आनी हे खंयना खंय तरी बेकायदेशीर आसा। आमकां खंय लोकांक विश्वासान घेनासतना सरकाराक विश्वासान घेनासतना कन्सर्न डिपार्टमेंटाक विश्वासान घेनासतना तेणें हांगासर एक काम जे केल्लें आसा तेका लागून सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की जाता तितले बेगिनाच्या बेगीन हेजेर इन्क्वायरी बसोवची आनी हे पार्टिशन म्युटेशन जे केल्लें आसा हे पार्टिशन म्युटेशन तेणें ते रिवोक करचें अशी आमची सरकारा कडेन मागणी आसा। आनी जे IIT प्रकल्प हांगासर हाडपाक जो प्रयत्न करतालो तो खंय ना खंय तरी हेच कारणाक लागून आपली जमनीचे व्हॅल्यू वाडपाक लागून तेणें हो केल्लो काय कितें असो आमकां खंय ना खंय तरी दुबाव दिसता। डिमांड कितें तुमचो? आमचो डिमांड इतलोच आसा की जे पद्दतीन आमचे ST समाजाचे किंवा कश्टकरी लोकांची जी त्यांनी जमीन हांगासरल्यान शिफ्ट केल्ली आसा म्हणजे प्लॉट हांगासरल्यान दुसरे कडेन दाखयल्ले आसा ज्या जाग्यार चिऱ्याची खणी आसा चिरे तेणी काडलेले आसा ते तुमी जर पळयत जाल्यार कल्टिवेशन कांयच ना आनी आमी जी 4,72,000 जमीन जी थंय पयशे भरलेले ते जमनीचे तेणी 70,000 जे हांगासरले म्हणजे काडून 14,000 थंय तेणी एड केल्ली आसा ते जमनीक आमकां म्हणजे तेणी ते रिवोक करचे आनी आमकां शेतकरी लोकांक कश्टकरी लोकांक न्याय मेळचो इतलीच आमच्या सरकारा कडेन मागणी आसा। कितले लागल्या हे म्हणटा आम्ही टेनंट म्हणून 36 जाण आशिल्ले थंय 36 जर आता तेंच्यांनी 2 नांव प्रशांत विष्णू गांवकर आनी सुशांत विष्णू गांवकर काडले जाल्यार आता 34 जाण उरता। सो आमकां 34 जाण म्हणजे ती जमीन जी आसा जमीन प्लॉट ते अलर्ट केल्ले आशिल्ले तेजेर एरिया खातीर मेन्शन केल्ली आशिल्ली तेजे नांवां मेन्शन केल्ली आशिल्ली आनी ते फावंडराक दिल्ले केल्ले आशिल्ले। केन्ना दिल्ले? केन्ना कळ्ळें ना? 1993 चो प्लॅन दिलो 1993 जे वेळार आमी पयशे भरलेले त्या वेळाचेर ते प्लॅन अजुनूय मामलेदारान आसा तो कोणाक जर सरकाराक सुद्दां दिसता की आमी खंय ना खंय तरी फोटो घेता जाल्यार तेंच्यांनी तो प्लॅन वचून काडून तेंच्यांनी तो सर्वे करून पळोवपाक शकता। ते कोमनीदाद कमिटी आसा हे दोग जाण आसले हो प्रशांत विष्णू गांवकर आसा तो एटर्नी म्हणून आसा आनी सुशांत विष्णू गांवकर जो आसा तो एक्झिक्युटीव कमिटीचेर आसा। कोमनीदाद कमिटी ना दोगूय कमिटीन आसा बाकीचे कमिटीवाल्या कोणाक खबर ना बाकीचे जे कमिटीन आसता ते कोणाकूच ते आउट करिना किंवा ते कोणाक सांगपाक सोदिना कारण आमी जे वेळार आमचे हितून कोमनीदाद सेंटर जो मागील अंडर आयटिया त्या वेळार ते कमिटीचे ते कोण दिवपाक रेडी ना ते इन्फॉर्मेशन इज नॉट अवेलेबल अशें म्हणटा। कितले शेअर होल्डर आसा तर तुमचे आसा गो? ना आमचे ST लोकांचे तेंच्यांनी आज पर्यंत कोणाकूच शेअर होल्डर घेतलेलो ना जे आसा ते आनी तेणी गांवकारचे सुद्दां आसा ते कमिटी जे आसा ते कमिटीन फक्त हेंचेच कमिटीचे लोकांक सगळे गांवकार ना तातूंत ना सगळे गांवकार असले सुद्दां जाल्यार ते तांकां विश्वासान घेना म्हणजे थोड्याक अजून खबर ना की कमिटीन कोण आसा किंवा एटर्नी कोण आसा कारण जे वेळार सुभाष शिरोडकर बरोबर वचून प्रशांत गांवकर बसलेलो तेन्ना सुभाष शिरोडकरान म्हणलें की तो अध्यक्ष आपल्या कमिटीचो आसा म्हणून पूण आमी जे वेळार पळयले अंडर आयटिया मागले त्या वेळार एटर्नी म्हणून प्रशांत विष्णू गांवकाराची सायन आसा आनी दिलीप गांवकर जी प्रेसिडेंट म्हणून आसा आनी उदय आनंद प्रभू हो ट्रेजरर म्हणून आसा। सो हांगा खंय ना खंय तरी घोळ जाल्लो अशें आमकां दिसता। पूण इलेक्शन बीन जाता आसतना कशें करतात तेच इलेक्शन तेंचे तेच करता हे कोणाक कांयच खबर आसना आयज पर्यंत कोणाकूच हे खबर ना पण नोटीस दिवचीच पडटा न्ही इलेक्शनाची ना पूण ते तीच इन्क्वायरी करपाची आयज अत्यंत गरज आसा आनी अशे पद्दतीन हांगासर आमच्या कोमनीदादीन घोळ जाल्लो आसा हे सरकारा पर्यंत पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा। आमी कश्टकरी लोक आसा आमी फक्त सरकारा कडेन न्याय मागपाक शकतात तेजे वयर आमी कांय करपाक शकता। हेज्यो गजाली जाल्यार कायदेशीर संस्कार जाले अशें दिसना खंयच कायदेशीर जालें दिसना कारण जे वेळार 1993 जे वेळार हो प्लॅन तुमकां दिसता हांगासर डबल उठ्ठाचो प्लॅन हो व्हडलो प्लॅन आसा जे वेळार मामलेदारान तुमी जर वचत जाल्यार तुमकां ते प्लॅनाची परिस्थिती म्हणजे तुमकां तो प्लॅन सुद्दां जो आसा आमचे कडेन सुद्दां जो आतां ओरिजिनल प्लॅन आसा तो तसोच सेम जाल्लो आसा आनी मामलेदारानूय तसोच जाल्लो आसा। सो जे वेळार तुमी वयता तेन्ना तुमकां ते दिसून कळटलें की बाबा हो प्लॅन थंय आसा तेंची नांवां थंय मेन्शन केल्लीं आसा प्रशांत विष्णू गांवकर सुशांत विष्णू गांवकाराची जमीन जशी ह्या प्लॅनाचेर आसा तशीच आसा आनी हांगा जे वेळार ते दाखयता तेन्ना पार्टिशन म्युटेशन करता आसतना ते प्लॅन चेंज करता। सो हांगा खंय ना खंय तरी कायद्याचें उल्लंघन केल्लें गेलें वयता आनी ताका लागून तेंचेर इन्क्वायरी करप हें अत्यंत गरजेचें आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।